Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. ईदा दिसा इस्लामा आड सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालो ताचेर कारवाय जावची म्हूण मुस्लिमांची मागणी. पुलीस स्टेशनात मुस्लिमांनी एकठांय जावन कारवायेची मागणी केली. The day of prophet Mohammed ते जुलूस आमी काडले. काल सांजचे आमकां इस्तिग्रामाचेर एक मॅसेज आयली against our prophet, against आमचे जुलूसाचे. जेन्ना आमकां ही न्यूज आयली, इमिजिएटली हांवें पी I call केलो फोंड्या. आमकां जस्टीस जाय. आमी मागता विदीन वन our ते मनशाक अरेस्ट करपाचे आनी ताका पनिश करपाचे. मजगती, काँग्रेस फुडारी राजेश वेरेकार पुलिशेंत पावलो. गोंयकार जे आसा पळय, गोंयकार हिंदू जावं, मुस्लीम जावं ऑर कॅथलीक जावं, आमी हे सगळे एकठांय जावपी. हांवें सुद्दां फाटल्या एका चवथीच्या निमतान जेन्ना एक मॅसेज दिली तेन्ना म्हटिल्लें की ह्या दिसांनी खुबशे मिसक्रियंट जे आसा ते आमच्या वेगळ्या वेगळ्या धर्माचे जे गुरू आसा हांचेर कितें तरी कॉमेंट करून धार्मीक सलोखा बिगडपाचो प्रयत्न करला. मगोचो केतन भाटीकार म्हणटा, कोणेच कोणाच्या धर्मा आड नाका ते पोस्ट घालचे न्ही. गोंयान आमी सगळे पिसफूल हार्मनीन रावल्या. हांव सदांच मानता की हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव आमी एक आनी आमचो देश एक. कोणेच कोणाच्या देवार काय उलोवपाक कोणाक रायट ना. जसो आतां ईद जालो, ईदाक सगळे हिंदू मुसलमानांच्या भावांच्या घरा गेल्ले आनी जशी गणपती गणेश आशिल्लो, सगळे मुसलमान भाव आमच्या घरा आयिल्ले. म्हापसा पुलीस स्टेशनारूय मुस्लिमांचे धरणे. वायट वायट उतरां उलयल्ली आनी बरयल्ली आनी वायट पोस्ट केल्ले आसा. वायट पोस्ट केल्ले आसा आनी आमकां तें खूब वायट दिसलेलें आसा. आमकां पुलिसांनी, गव्हर्मेंट मशिनरीचेर पूर्ण विश्वास आसा की ते एक्शन घेतले म्हणून हेचेर. आनी म्हणून आमी शांततेन आमी एक्सपेक्ट करता की गव्हर्मेंट आनी पुलीस मशिनरी जी आसा ते तांकां धरतले आनी एप्रोप्रिएट एक्शन घेतले म्हणून. मजगती, अनोळखी आड एफआयआर केला म्हूण दक्षिण गोंय एसपीचे ट्वीट. Bureau report, Prudent.